फादर ब्रिटो हा पुसता तेगे आनी खबर ना. फादर ब्रिटो हॅपी साजा आनी म्हाका दोता ना जाल्यार हाल मिसा शर्माचें सांगतालो विश केला म्हूण. कितें सोडाय आवय लोक काजार जाताय पूण तुवें काजार जावपाक उपरोन हांवें तेका लागून पाकल्याका आमगे काजरा पॅकेज दिलेली. आज जर पावलो ना एक फोन पासून ना हुंय पावलो कोणा खबर येता. ए पाकल्या तुका आमगे काजरा पॅकेज दिलेली ओय तयार केल्या तुगे काजार उतूम ना न्हू गो. उतूम बरें जालें मागीर आमची बेकार I आतां तुगे घेवन नाचोंक उतूम रात तुगे सगळें हांव तयार करून दवरल्या. हॉल बूक केलें, बँड बूक केलें, केटर एडवान्स बी दिलें, सगळें केलें. आनी कितें ए सावूद लोकांक दिना हांव तुगे काजरा सावूद हांव कोतलो. हय हांव हिंगा तुगे काजार उतूम रात सावूद याद कर म्हणटा तुगे तुका म्हजो विश्वास ना. विश्वास ना मुगो. बरें हांव हिंगा आतां हिंगा फोन दाखयता. लोकांक पावलो आनी भयण्यान हांव चड आनी चड आयज खुशाल जाता कित्याक तुमी सगळीं रिजमाच्या काजाराक हाजीर जाली. भायर रिजमाची व्हडवीक सांगपाची गरज ना. रिजमा जावन आसा असले चेडूं आयज देखून ताणें एका पासून चेड्याचो मोग करूंक ना. ताचे फेवरेट जावन आसात काजारी दादले. तुका कोण लायक जायना म्युजिशियन लायक जायना सांगता न्हू एक फावटी. बरें आसूं. बघा पण आनी भयणांनो आयज काल जायतीं भुरगीं पासून बियर पितात, कोण वायन पितात, पूण रिजमान आयज पासून एक पासून बियराचो ग्लास तें पिवंक ना. ताचें फेवरेट जावन आसा ओल्ड मोक आनी टॅकिल्ला. सांगत गो आगो लोकां सारकें सांगोंक जायना. मागीर लोक म्हणटाय आमी फावर कोताय म्हणून मागीर आमकां आनी कितें मेळना. बरें मोगाळ भोवन आनी भयणांनो रिजमाचे खाजाराक हांव देवा लागीं मागता पावस चडोना जाल्यार पुरो म्हणून. आवय साव सायबा देवा तेजे हात धरलो जाल्यार बरें चिंतीन रे कितें रे जेवणा उदक पडत म्हणून ना लोक पास येवन गोरोसत म्हणून ना आनी कितें आपूं तुगे मेकअप पुसत म्हणून. आखो मेकअप गेलो जाल्यार मागीर तुका आमचो चोयतो ना. बरें जालें देवान तुका पाकलें केल्या म्हण. मोगाळ भोवन आनी पिड्यालो हांवें व्हंकलेक चिंतून फकाणां केली आनी तुमी हांसले म्हाका बरें दिसलें. आयज काल काजार म्हटल्यार जायतो दिसपेस जाता. ह्या देसपेस काजाराकूय ताचें जालोलो आसा. आमी तांची नांवां आसतात. A1 bar and restaurant 30,000 रुपया, रॉयल केटरर्स 20,000 रुपया, रसबेरी आयस्क्रीम पार्लर 10,000 रुपया, टोनी दे रिबंदर पयशे दिले ना दोन गांत्र म्हण म्हणे सेटींग कस म्हण आख्खेच मागीर आतां काजार टाकाच वाट म्हणून. मागीर सिदापा सांगता काटा 150 रुपया. कोण ना तूं तो इस्कुलाक आयस रोड तू आयस रोड काय मारगाय पावली कोणा सोडू शिरी कोणा. सुरेशा भूमिपुत्र 5 रुपया. कोण ना तू 4 रस्त्याक दोन्ही पांय ना भिकमा करतो भिकारी. काजार बिकऱ्या गेले आनी बिकऱ्या सोडून जाताय. काजरा तयारी करता म्युझिकल शो कर तू नाका नाका तू कोता रे पाना तू म्हाका नाका फादर ब्रिटो को सांगता भाशा को शिकोवपा रे. हय ते सांगता सांग फादर बरो कोतलो सांग सांग शिकोवप पूण आहा रे. कोणा म्हाका हय म्हाका शिकोवप ना. अरे म्हाका एक सांगू शिकोवप आसलोलो आनी शिकोवप नासलोलो हें कितकोन पडटा. मनीस शिकोवप आसलोलो शिकोवप नासलो कितकोन पडटा म्हणटा. आतां नुस्तें उलयत तेजेर पडाय. आतां शिकोवप आसलो मनीस आहा न्हू तेका तूं उलयत म्हणटा न्हू तो आयकता आसतो शिकोवंक वता. होय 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 बरे भाशेन होय शिकप नासलो हांवें न्हू ते उलयता आसता अशें करून घाताय ऐ ऐ ऐ अशें करून उठताय पूण ऐ ऐ म्हणटाय न्हू ते शिकप नासलो भोटाके. तेच जाल्यार तूं जाय शिकप आसलेलें न्हू. वय तेच जाल्यार तूं व्हड भोटाटो. देव बरें करूं तुमकां. खरेंच तुमी आमकां शिकोवप आसलेलें आनी शिकोवप नासलेलें कशें पारखिपाचें तें दाखयलें देखून.